शुरुआती चिंकित किया हुआ A10 पेज 5 A10 देवा मुखार बोरा उचा आमचा मोट्या पावो गोना पावो नास्ताना पोक्या मोगा देवा नमका एका गया पावो नास्ताना पोक्या मोगा देवा नमका एका गया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमियांची जो ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मुख आणि पवित्र आत्म्याचं एक वट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भयणी भावानो हांव चूक करता तेन्ना येरांनी बॉक्सने दिल्ले म्हाका जाय, तशेंच दुसरो चूक करता तेन्ना हांव कित्याक बॉक्सने दिवंक बॉल करिना. आयज साद्या काळाचो 24वो आयतार आनी आयचो विशय जावन आसा तुमच्या बाबा भयणीक काल जाणतान भोगशिनान जशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बाप तुमकांय भोगशीचो ना. आमकां सोर्गीच्या बापा भाशेन भोगसण्याची हातयारां जावंक आमकां उलो. आयच्या दिसाक संदनांची मनशां आमकां कोर म्हूण नम्रतायेन ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आनी जायते पर आमच्या जिवितान आमी चुकतांव तेन्ना दुसऱ्यांनी भोगशिल्ली आमकां जाय, म्हूण हेंच उदारपण आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक दाखोवंक ना. हडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भोगसणें मागुया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूतकर, क्रिस्ता काकलूतकर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूतकर, सोमिया काकलूतकर, सर पदवेदार देव आमची काकलूतकर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा सो सारी मोहिमा देवा. सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा सो सारी सर्वेस पुर देवा सोर्गी चराया सोर्पोद्वेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका आदीन वासता तुझ्या तोर वय बोवा पासो. आमी तुका वाकाता वाकाता मोय मा देवा ओ सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी मोय मा देवा. ओ सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सोम्याचे जो क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काठाय आमची काकलू बापाच्या आमचे मान्य आयकून गे मोय देवा. ओ सोर्गी आनी शांती ताच्या इसा संसारी मोय देवा.
मगर बाबा बड़े ये मीस हाँ तुम्हें समेस्तान खीर भेटयता तुम्हे तुम्हार कुटुंबा पास मगोन भेटयता कि भाषे थोड़ा दिस इगोज उक्ती जाऊँची आसा मीस भेटेक दुसरे समोर उमनेंग हा खीर कॉर्डिनेटिंग टीम वॉलंटियर्स आशियर्स एसन जायते वाउल्यात वाउत्तात तांचे पासत हांव मागता इमानुएल मास्कारेनस आमचो बापलो वाडदीस समारंभता तेका देवान कुडी आत्म्याची भलायकी देऊन राखूंक सांबाळूंक ताचे कुटुंबाचे आशीर्वाद घाल म्हूण मागुया. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रोसणारा आणि सांबाळणारा आमचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें भोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एक पोंदात जियेता राजवर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भोगसणें दिवप भोगसणें घेवप आमची वागणूक कसली जावची हाची वाचपां आमकां सांगतात. चितान देवाचें उतर आयकुया. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नोश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोबे आसतात. सूट घेता ताचो सर्वेस्पोर सूट घेतलो कित्याक ताच्यान पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट कोत्तोल्या तुज्या पेल्याक भोगोस आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजीं पातकां भोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसना जाल्यार आपल्याच पातकांचें भोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत. मासा रगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकांचें भोगसणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मान कायो सोड. तूं मोत्तलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरून नाका. भोवट्ट्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याचे अपमानाची पोरवा करूं नाका. देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जापाप सावनी सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर सगळ्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सोबा सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान भोगचिता सगळ्या वायटाक वखत दिता. तो तुजें जिवीत फोणांतलें निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवाडायचो मुकूट घालता. सोबा सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदां काळ राग धरून रावचो ना.
आमच्या पादकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचे फावो तें फारीकपण मागिना. चोपा सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग. प्रितुमी परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती कोत्तल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितलीं पयस तो आमचीं पादकां काडून उडयता. सबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोनवाडाय आनी माये मोग. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिठी वेले वाचप. भावा भयणांनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सुम्या पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सुम्या पासत मरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुम्याची. क्रिस्त मेलो आनी पुनोत जिवन जालो तो हेच पासत. म्हणगे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सुमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार Joy sorbes para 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 sumi munta ek novi aadnya tumka dita have tumcho mog kela tasoch tumi ekamekacho mog korat. Joy sorbes para joy joy sorbes para joy joy sorbes para joy sorbes para joy sorbes para joy joy sorbes po tumche sabyasu tumche sabyasu matya parmane jesu christache shiv vartaman mohima tuka somya. पेद्रून जेजूसोरशी येवन म्हणलें सायबा कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोक्सुचो. सात पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली. सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सोर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताची लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें तकोस काडून मातसो राव सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचें चुरचुरें धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोक्षिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलो आपणा बराबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो तकोस काडून मातसो राव सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बंदकणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकोर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयाक कुडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें कोट्या चाकरा तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बाराबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली
आनी रागा बरीत जाऊन सगळें रीण फारी करी पर्यान दोनयान ताका कसाबांच्या हातांत घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणी काळजांतान बोक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बोक्षीचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मगर बाबा भयणो, आज साद्या काळाचो 24वो आयतार आनी आयचो विशय तुमच्या कानार सुरवेकूच सादवला. तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बोक्षिना जशे जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बोक्षीचो ना. आयच्या शुभवर्तमानांतली जेजून म्हणलोली उतरां ती आनी ताचे उदेशी ही शिकोवण आयज आमी घेता. दोगा भावांची खबर तुमचे मुखार दवरता. दोग भाव बरे भशेन मोगान जियेताले, लग्न जाले. लग्न जाल्या उपरांत मातशें मातशें तांचे मदें टावं टिवं जावंक लागलें, झगडीं जावंक लागलीं, गैरसमज जावंक लागलो, कोणाच्या घरांत तें घडटा. पूण तेंची दुस्मानकाय इल्ली इल्ली वाडत गेली. मागीर ते दोशी जाले, कुशीन कुशीन रावंक लागले, दोन चुली केल्यो आनी तातूंत कांय वायट ना. पूण तें आसतना तांची दुस्मानकाय मात उणी जावंक ना. ओदीक ओदीक एक दोंगर कसो चडत वाडत गेलो. ही एक घडणी घडली. एका भावागेर लग्न जाल्या उपरांत देवान एका भुरग्याचें देणें फावो केलें. कुटूंब खुशाल जालें. खंयचेंय कुटूंब खुशाल जावपाचेंच. भुरग्याचें देणें पयलें भुरगें तें कुटुंबान आनी खुशालकायेन फुगोट्यो मारल्यो, पेडे वांटले. दुसरो भाव आसा पळय तो आपुणूय आपणांगेर एक सुन्याचो पेटो हाडटा, आपुणूय फुगोट्यो मारता आनी पेडे वांटा. ह्या पयल्या भावान आपल्या सुपुरल्या भुरग्याक मोगान इगोजेन व्हरून बातीन दिलो, पवीत स्नान दिलें आनी ताका सोबीत नांव घायलें. दुसरो भाव आपल्या सुण्याच्या पेट्याक हेंच नांव घालता आनी आपुणूय धाकटी एक पार्टी करता. हो पयलो भाव आपल्या सुपुरल्या भुरग्याक हातांत घेवन, ताची बायल हातांत घेवन मोगान खेळयतात, अपुरबायेन खेळयतात, खूब अपुरबाय करतात. दुसरे वाटेन दुसरो भाव धाकटी बोडी घेवन सुण्या लागीं खेळून तेंच नांव घेवन त्या सुण्याक घातलोलें, फकाणां करता, खेबाटां करता, ताका खेरीत भशेन किकोत करता. हे दोगूय रक्ताचे भाव, दोगूय क्रिस्तांव, दोगूय इगोजो तेन्ना उक्ते आसल्यो. इगोजेंत येवपी, मिसांत वांटो घेवपी, कोमियांव घेवपी. एक बरें क्रिस्तांव तांकां आमी म्हणूंक जाता काय? एका गोठ्यांत बैल बांदले म्हणटकूच गोरवां बांदतात तेन्ना एकामेकाची शिंगां आदवतात, हें आमकां एक म्हणणी आसा आनी आमी जाणा तें घडटा. पूण तरी आसतना आमचो क्रिस्ती धर्म आमी कसो जिवचो देवाचें उतर आमकां सांगता. रिवेंज, बदला, रागान रावप हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. क्रिस्ती जिविताचो सार म्हणल्यार एसेन्स ऑफ क्रिस्टियन लायफ बक्षणे. जेजू कडल्यान आमी तें शिकता, जेजू कडल्यान आमी तें आपणायता आनी खरीत भशेन आमच्या जिविताक हो सार घेवन आमी जिवंक जाय, वो जिवंक फावो. क्रिस्ती जिविताचो सार म्हणल्यार बक्षणे. आनी आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान तुमी बोक्षिनात अशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बापूय तुमकां बोक्षूचो ना. आयची तिनूय वाचपां आमी आयकल्यात, ह्याच विशीं आमकां शिकोवण दितात. आयचें पयलें वाचप, दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान. आयचें शुभ वर्तमान आमी पळोवया. जेजू पेद्रू येवन जेजूशी विचारता, सायबा कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजी चूक केल्यार हांवें ताका बोक्षूचो? सात पावटी लेगून आमोस प्रवादी अशें सांगता, तुज्या भावान वो भयणीन तुजी चूक केली जाल्यार तीन पावटी पासून तुवें बोक्षूंक जाय, चवथे पावट बोक्षूंक तुका एके भाशेन कायदो ना. पूण तरी आसतना बाकीवन पेद्रू तीन पावटी न्हय, तीन तीन स पावटी प्लस वन सात पावटी बोक्षूंक जाय. कितले पावटी? सात पावटी लेगून
हांव रावतलो की जेजू ताका शाबासकी दितलो. पूण जेजू म्हणटा ताका जाप दिवन सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. 70 पावटी 7 आमी केले जाल्यार 490 टायम्स 365 दीस आसात. दुसऱ्या उतरांनी जितले पावटी कोणी चूक कोत्ता तो माफी मागता, बॉक्सने मागता, तूं उदार जावंक जाय बॉक्सने दिवपाक. आनी ताका लागून जेजू ती बक्षिनांतल्या चाकराची वपार सांगता. दोग जाण मनशाची खबर सांगता. एक दुनियाक 10,000 तालेंत रीण आसलो, दुसरो फकत 100 दिनार. तालेंत म्हणल्यार पळय तें वजन मेजताले एक तालेंत म्हणल्यार, आनी तो इक्वल टू 20.4 kgs एक तालेंत. आनी चडशें भांगार, रुपये व तांबे हें मेजून तें जातालें. रुपयांत घेतलें जाल्यार आमी 20.4 kgs कितलेच पयशे जाता एक तालेंत. आनी सगळे आमी ते 10,000 तालेंत कितले जातले सांगतात ते भाशेन. एरोद 500 राजवट चलयतालो तेन्ना सगळो टॅक्स एकठांय कोत्ताले ते फकत 900 टालेंत जाताले वर्साक 900. आनी हो फारीक करचो आसा 10,000 तालेंत. समजूं येता कितलें रीण आसा पळय तें. दुसरो म्हणटा तो ताका 100 दिनार. आनी एक दिनार म्हटल्यार एका दिसाचो वावराचो एके भाशेन मोल कशें ओ पागामेंत एका दिसाचो म्हणजे 100 दिसांचो पागामेंत कसो. हें तांचे मदीं अंतर. पयलो दोनी तो पांयां पडटा देखून सांगता देखून ते पांयां पडटा आनी तकस काडून मातसो राव सगळो तुजे रीण फारीक कोत्ता. ताच्या हाता पांयां पडून चाकरान सांगलें चुचुरे धरता आनी बक्षिता. भोंगो दिसता तेचें. ताच्या आख्ख्या जिवितान तें फारीक करूंक जावचें नासलें कितलीं वर्सां काम केलीं जाल्यार इतलें व्हडलें रीण तें. पूण मागलें देखून दोनी ताका सगळें रीण बक्षिता. पूण जेन्ना तो आपल्या सारक्याचो दुसरो मनीस ताका मेवता ताकाय थोडे दुसरो रीण आसलो आनी ताणें कितें भाशेन रीण फारीक करून मागलें तेन्ना ताणें तेंच केलें. आज जोडून मागलें मातसो राव मातसो तो कस घे तींच उतरां तीं हांव तुजें सगळें रीण फारीक कोत्ता. पूण ताणें ना ताची गोमटी पिडूंक लागलो. आमकां पयत पुस्तक सांगता गोमटी पिडूंक लागलो आनी पयशे फारीक करीसर ताणें ताका जेलीन घातलो. वागणूक दोन भाशेची. एकल्या दोनियान चाकराक कितले दीन आसलो काकलूत दाखोवन बोक्षिलो पूण ताणें आपल्या बरोबरच्याक तीच काकलूत दाखोवन बोक्षूंक जातालो पूण तें केलें ना. आयचें पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार आमकां कितें भाशेन सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप आमकां अशें म्हणटा. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागोवंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसना जाल्यार आपल्याच पातकाचें बॉक्सोणें ताच्यान कशें मागूंक जाय. सिराकाचें पुस्तक तें कितें भाशेन जायती विजडम आसा जाणवाय आसा तितून आनी जायते प्रस्न कोत्ता आनी जबाब आमचे कडले सोदता. आनी पयलींच ओड आमी वाचल्या ती पळयत जाल्यार राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसतात. सूद घेता ताचो सर्वेस्पर सूद घेतलो कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. हो आमचो दीव आनी एका लागून फुडें आमकां मेवता. हय मासा रगताचो जावन तो राग धरून रावता. तर ताच्या पातकांचें बॉक्सोणें ताका कोण दितलो. दुसऱ्या उतरांनी आमी जे भाशेन दुसऱ्या सोबे वागता ते भाशेन देवूय आमचे सोबे वागतलो. तुमी काळजांतान दुसऱ्यांक बक्षिना जाशात जाल्यार सर्गीचो बाप तुमकांय पातकां तुमची बक्षिसो ना. कितले पावटी आमचे बापा म्हणटा तेन्ना आमी हेच म्हणटा जेजून मागणें शिकयलां. आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस. एक माप मेजप आमी देवाक दिता. आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस. दुसऱ्या वतान हांव जर म्हज्या भावाक आनी भयणीक बक्षिना तुय म्हाका बक्षू नाका. बक्षणें दिवप बॉक्सांनी घेवप एकदम गरजेचें. आनी आमच्यान करूंक जाता कित्याक कायचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. आमी जेजू क्रिस्ताची जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. सोमयान आपल्या रक्तान आमकां धुवन काडल्यात आनी आपणाची आमकां केल्यात. कुर्सार मरून आमच्या पातकां खातीर ताणें ही सोडवण आमकां जोडून घेतल्या. आनी ताका लागून जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. आमी जिवी आसा जाल्यार आमी जियेता जाल्यार कांय बरें सुबेज उरता. आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरना. आमी जिवी आसा जाल्यार सोमया पासत जियेता. आमी मरून वेता जाल्यार सोमया पासत मरता. म्हणटच जावं जिवी
जाऊँ मेलोली आमी सोमियाची आमी सोमियाची म्हणटकूत सोमियाचे जिवीत आमचे जिवीत जावंक जाय. देवान आमी म्हणटा आमकां दोन एकल्याक आपल्या सारक्याचेर वचल्यांच जोतर आमचो देव दोयाड मोवाड देव आमचो देव काकलुत्सार देव जो जबाब आयज आमी केला सर्वेस्पर सगळोच कोण वडाय आनी माये मोग हो आमचो देव सगळोच कोण वडाय आनी सगळ्याच माये मोगाचो आनी देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर वचल्यान जाल्यार हेंच सैम आमचें सैम जावंक जाय. देव काकलुत्सार जाल्यार हांवें काकलुत्सार जावची गरज आसा. देव दोयार मोवाड जाल्यार हांवें तशें जावची गरज आसा. ताका लागून जेजू म्हणटा तसो सर्गीचो बाब सोपून ते भशेन तुमी सोपून जायात. सर्गीचो बाब दोयाड ते भशेन तुमी दोयाड जायात. तो काकलुतवंत ते भशेन तुमी काकलुतवंत जायात. दुसऱ्या उसांनी देव तुमकां बोक्षिता तेन्ना तुमी एकामेकाक काळजांतान बोक्सात. आनी हाका लागून आयचो विशय तुमी काळजांतान बोक्षिनात आसात जाल्यार सर्गीचो बाब तुमकांय बोक्षचो ना. देवाची काकलूत केदी व्हडली आयज जबाबान आमकां मेवता. प्रितुमे परस सर्ग जितलो ऊंच ऊंच आसा तितलो व्हड व्हड ताची भक्ती कोत्तेल्या थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोमत जितली एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जेन्ना आमी देवाशी येता पातकाचें बॉक्सांनी मागता ती पातकां काडून पयस दोऱ्याचे खरी उडयता आनी स्वता दुसरें म्हणटाले आनी देव ताचो उगडास केन्नाच काडिना. हो आमचो देव बॉक्सांनी उदारपणान दितलो देव आनी हाका लागून आमी एकामेकाचो जियेता आसतना उदारपणान जिवंक तो आमकां उलो मारता. तशें जाल्यार कितें आमी कोत्तेले कांय थोड्यो वस्तू आयज आमी घेवया. देवाक पयले सुवातेर दिनवासुया कित्याक सदांच आमकां बोक्सूंक तो तयार. लेट अस गीव थँक्स टू द लॉर्ड फॉर ही इज ऑलवेज मर्सीफूल. अवर लॉर्ड इज मर्सीफूल लॉर्ड. कितले पावटी आमी चुकल्या कितले पावटी आमी धांवन जावं कुंसाच्या संस्कारांत मिसाच्या भेटेच्या सुरवेक आमी सायबा आमची काकूत कर म्हणलां आनी देवाची काकलूत देवाचें बोक्सणें आमी अनुभवल्या आनी हाका लागून हें बोक्सणें घेवन आमी खरी शांती अनुभवल्या आमचें सवें आमच्या कुटुंबांत. कित्याक देवाक उलो मारला देव आमकां पावला. कित्याक आमचो देव बोक्सणें दिवंक सदांच तयार. उदार तो बोक्सणें दिवपाक देवाक आमी दिनवासया. देवा जेजूक आमी दिनवासया हो संस्कार जो आमकां कुमसाराचो आसा तेचे उदेशी ही आमकां काकलूत देवाची सुभावपणी मेळटा. देवाक दिनवासया वाखाणुया. कितले पावटी आमी चुकल्या देवाचे काकलुतीक रुंदायना खोलायना सुमदा इतली वट्टी तशेंच आमचें जिवीत जावंक बोक्सांनी दिताना देवा लागीं मागुया. दुसरी वस म्हणल्यार दुसऱ्यांक बोक्सूंक करपाक मागुया. जेन्ना हांव चुकता तेन्ना म्हाका दुसऱ्यांनी बोक्सणें दिल्लें जाय पूण दुसरो चुकता तेन्ना हेंच बोक्सणें उदारपणान दिता काय. सो लेट अस प्रे टू द लॉर्ड फॉर करेज ऑलवेज टू बी इजी इन फॉर गिवींग. साहित्य पड आमच्या जिवितांत हांवें पडलां आमी पयशे दिवंक आदार दिवंक ह्यो वस्तू दिवंक जाय ते पावट तयार आसा पूण बोक्सणें दिवंक ना. केन्नाय कोणें चूक केली जाल्यार केन्नाय कोण कोणाच्या घोच्चीच आपली फॅमिलींतलो पूत वो धू म्हाका नाका तुवें मोगान पडलो कितें जालो हांव तुका ताका केन्नाच बोक्सुचो ना. तूं जाला तेन्ना मेला म्हणून समजता आनी तुका म्हज्या घराची दारां उक्ती ना ती बंद. कितले पावटी कितले जाण मनीस हात जोडून पासून मागतात एकूच लग्न जाता तेन्ना मामी डॅडी फकत म्हाका बेसांव दी हांव लग्न जावंक वेता. तूं जाल्लो तेन्ना मेलो आमकां तुमी बेसांव केन्नाच मेळचें ना. हे भाशेन राग क्रोधून आमी आसता दुसऱ्यांक बोक्सूंक आमच्या लागीं घडना कित्याक की देवाची कृपा आमच्या सगळें उणी आसा. ताका लागून मागुया बोक्सूंक कृपा देवा लागीं आनी तोच देव आमकां दिता. आनी आयज आमी विचारुया बोक्सणें दिवंक कितलो उदार हांव काय विचारूंक जाय जबाब दिवंक जाय. आनी तिसरें आमी कितें भाशेन आमकां कोणें दुखयल्यात तांचे पासत मागुया आनी आमी दुसऱ्यांक दुखयल्यात जाल्यार माफी मागुया. दोनी वस्तू गरजेच्यो. लेट अस प्रे फॉर पीपल हू हर्ट अस एंड दोज हूम वी हॅव हर्ट. जायते पावट आमची एक उतर जायते पावट आमची एक कोरणी दुसऱ्यांक दुखयता. जायते पावट मीठ आमी म्हणटा घायाचेर मीठ घालता ते भाशेन जायते पावट आमचे कोरणी जातात. हांव जाणा एक वस्तरी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आपली करूंक सोदताली आनी कायद्यान झुजून ती प्रॉपर्टी तांकां मेळूंक ना पूण मागीर कितें भाशेन अपमानाचीं उतरां उलोवंक लागली. ह्या कुटुंबान एक व्हडलें दूख उप्रासलोलें आनी तें दूख म्हणल्यार तांचो तीन पुतां मदले दोग जाण पूत सोंपून गेल्ले
न्हावूंक गेल्ले दर्यांत आनी ते तिगो आसतना एकलो सालवा जालो दोग जाण बुडोन मेले. गोंयांत घडलेली घडणी ती. आनी मागीर जेन्ना दुसरी वस्तुरी इक्के पिड्ड्यार जाता तेन्ना तांकां पत्ती पत्ती सांगता, ओय तुका प्रॉपर्टी जाय न्हय, घे तुका, तुज्या भुरग्यांक उपकारतली, तुज्या भुरग्यांक सांबाळून दवर. आनी ते आवय म्हणटा, जितले पावटी उतरां उरलीं तेन्ना म्हजे पूत हातांत सोंपल्यात, दूख म्हाका भोगता, कायद्यान म्हजी प्रॉपर्टी तांची न्हय, पूण अशें कितले पावटी आमी ते पावट गायाचेर मीठ घालता, उज्यान पेट्रोल घालता, आनी ओदीक ओदीक हें आकटें रागाचें दुयेंसाचें व्हडलें करता. देवाची कृपा घेवन आमी तें पालोवचें आसा, देवाची कृपा घेवन आमी खेरीत भाशेन एकामेका पासत मागचें आसा. आमकां कोणें दुखयल्यात जाल्यार तांचे पासत मागुया, सोंपें न्हय तें. आनी आमी कोणाक दुखयलां जाल्यार आमीय माफी मागुया. अशें म्हणलेलें आसा, आय कॅन फॉरगीव बट आय कॅनॉट फॉरगेट वॉट ही ओ सी हॅज डन. इन अदर वर्ड्स आय वॉन्ट टू से आय हॅव नॉट फॉरगिवन हीम कंप्लिटली. हांव ताका बोक्षितां, बरें बोक्षूंक जाय म्हणटा बोक्षितां, पूण ताणें केलां तें हांव विसरना. आजून तो गांव आसा, मांव आसा, कितेंय मातशें जालें म्हणटकूच आमी तें सिता वयर काडटा. डोंट फॉरगीव एन्ड फॉरगेट बट रिमेंबर द फॉरगिवनस. जेन्ना तूं बॉक्सांनी दिताय, बॉक्सांनी दिवन रोखडो तूं विसर नाका तें बॉक्सान दिलाय म्हूण, बट रिमेंबर द फॉरगिवनस. हें बॉक्सांनी दिलाय सदांच, हांवें ताका बोक्षिला, बॉक्स काड जाणता बोक्षिला म्हणटकूच म्हजी इश्टागत दुसरे भाशेन जावंक जाय, म्हजी चाल दुसरे भाशेन जावंक जाय, देवाक मानता तसली जावंक जाय. ताका लागून आयचो विशय, तुमी काड जाणतान दुसऱ्यांक बोक्षिना आसात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां बोक्षिचो ना. कितें आमी करतले काय? आमचो बाबाट सभे माझार उसारून तो परगटून म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्वपदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभावलो, आंकवार मारी तान जल्मलो, पोस पिला ता काल ताणें कोस सोसले, ताका कुस्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्रात्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भक्तने, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमी आमची थोडी मागणी बापा पड्यांत घालून ताचो आदार आमकां सगळ्यांक मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले भोगसण्याचे नमुणे जावं, परजेक भोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयनायून गे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संदनाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान माता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज जायत्या देसां आनी राजां मदें, राजकारणांच्या वांगड्यां मदें, शेजाऱ्यां सोयऱ्यां मदें बोगसणे ना जावन घायल जाल्ल्या मनशांक आमी पळयतां. असल्यांक पेकय म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान माता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. कोवीड-19 ह्या नव्या रोगाक वेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोसनिकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीनूच पेकोवणी, आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
विश्वासान माता बापा आमका दोईनाय कुन गे मगाड बापा सगले विश्वासान आमची मागणी तुझे पुढ्यांत आम्ही दवरल्यान तुझी कशी जाल्या ती शर्ती पावय थोड्या दिसांनी आमची इगोज आमी उकटी कोत्तल्या मिसाच्यो समरमण्यो आमी कोत्तल्या साक्रामेंत आमी समरमतल्या सायबा सगळी आमची भाव भयणां ह्या खातीर तयार जाताना बरे भाशेन सगले जावंक आमी तुज्या हातांत घालता आनी आमकां सगल्यांक राखणी सांबाळ म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भेटण्याच्या वेळार कितके होया C22 page 37 C22. भावोईनीचो रातून आसा हे भेटूनी ना पातुका आंगा तुझी दाना होईली शांती करून तुवो माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोकान वेगो मोची ओमनी करू येता माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोकान वेगो होची ओमनी करू म्हज्या बाबा भयणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद विदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे भोवी शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या मोगाड बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटवणी सोमेस्ताचे सर्वणेक उपकार शिकत जे आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी आमेन. आयचो विशय मनान धरून आमी खरीत भाशेन हांगा बोक्सणे नवसरणी हे महाप्रार्थना आसा ते वेचून काडला सोबीत उतरांनी हे मागण्याचे प्रार्थना आसा बरे भाशेन तातूंत वांटो घेवया सर्वीस भर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काडचां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवास बापा सर्पदविदा रोसणारा संसार तूं चलोवन व्हरताय म्हूण जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचता आनी तुका वाकांटांव झगडी आनी भेद मनशाक दोशी करतात तरी एकामेकाक बोगसून शांतीन जेवंक तूंच आमची मनां बागावून तयार करताय तुजो आत्मो मनशाची काळजां बदलता दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपलीं झगडीं सोंपयतात तेन्ना राग सोडून दिवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना बोक्सण्याचो पावस राग दुयेंसाचो उजो पालयता तेन्ना हें सगळें तूंच कोत्ताय म्हूण आमी ओडखून घेता ह्या खातीर तुका आमी न्ही ते काळी दिन वाचूंक आनी वाखाणूंक फावो देखून सगळ्या सर्गीच्या दुता भक्तां बरोबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बोल्या तुजा वय भोवन ओ सोर्गी तुका चोयचो सर्वे स्वराची नावी येता ताकाचो ओ सोर्गी तुका चोयचो सर्वेस्परा पदवीदारांनी बोलवन देवा तुझ्या नांवान आयला त्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाचता मनशा कडक तो तुजो तारणाचो शब्द पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात आमा सोमेस्तांक
तो तुझे शांतीचो रस्तो देवा आमचे बापा आमी तुजे सोसली पयस पयस गेल्ले हांव पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपांत परतून हाडलीं तुजे वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागतीन आमी जेवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरूंक दिलो ताणें आमकां बक्षणे जोडून घेतलें तें आमी आतां समरमता आनी तुका हें प्रार्थन करता तुज्या पुताची आज्ञा पाळूंक आमी वेता तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं ही देणी पवित्र कर आमकां सुटका जोडूंक दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ते राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेजपदी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हे रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात बवर्ताचो कूट परकटोया सोम्याचे तुजे मरण आमी समोर तुजे पुनर्जीवन पणामी परगटा तुज्या येण्या आमी अत्रेता सर्वेस्पर आमचे बापा तुज्या पुतान हे आपल्या मोगाचे देणी आमच्या हातांनी घाला देखून त्याच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तुवें आमकां दिलाय ते आमच्या बक्षण्याचे बलिदान आमी तुका समर्पिता पवित्र बापा तुज्या पुता बरोबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं आमचो वेगळो सार तो काडून उडोवं आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या फिलिपनेरी आमच्या घुंवळी बापाच्या आनी सगळ्या घुंवळ्याच्या आनी आख्खे देवाचे पोरजेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळूं तुजी पबी सोबा मनशां मदें एकवटाची खुणां जावन आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं जशी तूं आमकां हांगा भाग्यवंत आंकवार मारे देवाचे माये आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणांत जमा करताय तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसा भासाच्या मनशांक सासनीक एकवटाच्या जेवणांत पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत समय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगात त्याचेच जोडाय पवित आत्म्याच्या एक पणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचो देव दयार मोबाड काडचो बक्षणें दिवंक सदांच उदार आमच्या देवा भशेन आमी जावूंक देवाचें बक्षणें उदारपणान घेवन आमी एकामेका सभे उदारपणान बक्षणें वाडटलीं जावूंक देवाचोच आधार मागून जिन शिकयल्लें मागणें म्हणया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो खिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां ताल्ले पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पदासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनांत रेखता
तो आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पदकांतली सुठय आनी सर आखातांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परबणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी देवा आनी मनशा मदें संधान करचे खातीर खुर्सार मरून सडवण केल्ली जेजू वापडे आसा आमच्या काळजांत तो येता आनी आमी दुसऱ्यांक बोगसण्याचे हातयारां जावंक उलो मारता ह्या जेवणांत घोटाय दिता ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हाका कुमिनाच्या वेळार कितके वया D9 पेज 51 D9 तुझी आज्ञा का तुवें आमचो मुखेलो तसोचे कामेकाचो आमी आता मोकोचो एक तुझी आज्ञा चोमो केलो तोसो ते कामे काचो आमी आतामो कोचो उत्मे कुमिनाचा आक्त मोचा जेसु बो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजी आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका व्यंग मारता आनी सगळोच हांव तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो गोड सोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या बापा जेजूचे मासान रगत आमी आतां घेतलां ह्या सुर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगीसो कर अशें आमचें जिवीत न्हय भगत जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवी आमेन मगर बाबा भयणो आतां थोड्या दिसांनी रोखडीच आमची इगर्ज आमी उक्ती कोत्तल्या हांव ह्या दिसांनी आमची नेटान तयारी चालू आसा गौडी बापाक आमी चीट बरयल्या आनी ताचे मान्यतायेक परमिशनाक आमी रावता मिसां दुसरो समारंभ आमी कोत्तल्या तुमचो सहकार आमकां जाय ही मिसां आमी कशी कितें मांडून हाडल्या तुमकां कळयतल्या अदिकून समुदाय एक एक समुदाय उद्देशी ती आमी कोत्तल्या समुदाय परमणे ही मिसां मांडून हाडटल्या त्या उद्देशी आमचें बुलेटीन भायर सरलेलें आसा खीर ना थंय सगळीं शिकोवण दिल्ली आसा कोंकणी भाशेन इंग्लीश भाशेन गायडलायन दिल्ली आसा मातशे उपकार करून वाचच्यो आनी ह्या वाडदिसाक आमी ही गोजो पत्त्यो उकट्यो करता ताका आमी तयार जावचें
हे कि समुदाय वडील दुसरे सांगतले आयकून बरे भाषेन पत्ते इगोजे योग सुरू करतले। तुमच्या आदा सहकार दिन वाजता देवान तुमचेर कुटुंबाचेर आशीर्वाद घालचो म्हणून मागता। सर्वेस पद तुमची सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। सर पदवेदा देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो। आमेन। वचून येत क्रिस्ताची शांती आणि मोगान बॉक्सने देऊक उदार जाऊक तुमकां धाडटा। देवाचे उपकार। शेवटाची कितक्यो या F23 पेज 96 वचूया क्रिस्ता शांतीर वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीर वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीर वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीर वचूया, वाट करतल्या बोचूया, दुस्मानाक वेग मारूया, जेजूच्यो शिकोड्यो वेवरान घालूया, एका दीस वोनांचो